फ्रेंड्स, हांव आंतोनी देमायना. पयलीं सुवाती तुमकां सगल्यांक म्हजे गोंयचे लंडन असलेल्या म्हजे भाव भयणां माई मोगाचो नमस्कार. सेंट एन्सिलमाच्या आफ्रिकान युथ गोवन असोसिएशन युके दाखयता आपलो पयलोच तियात्र फुडें पावल मार. हो फुडें पावल मार तियात्र जातलो ह्या म्हयन्याचे, म्हणजे आयज 25 तारीख, 6:30 वरांचेर सावथ हॉल, विलियम्स हायस्कूल हातूंत. तियात्र बरयला फादर मिलाग्रीस डायस आनी डायरेक्ट करता मार्क सिल्वा. फादर मिलाग्रीस पयलीच फावट लंडनच्या शहरांत आपलो तियात्र घेवन येता, पूण तियात्रान तुमकां सगळीं कलाकारां दिसची पडटली. आमची लंडनची भुरगीं बरी एक्टिंग करतली, बरी कातरां गायतली. सो मागता, बेगीनूच तुमी तुमच्यो तिकेटो बूक करच्यो, कारण जो मोग तुमी दुसऱ्या भुरग्यांकूय तियात्रांनी दाखयला तोच मोग म्हाका जाय. तुमी येवन हो तियात्र पळोवन तोच मोग तुमी ह्या भुरग्यांकूय दिलो. तो चुकय नाका, येवन पळोवन फादर मिलाग्रिसाचो बऱ्यांतलो बरो तियात्र फुडें पावल मार. ह्या तियात्राक तुमकां बरें म्युजिकूय आयकूंक मेळटलें. Music by none other than Badshah on the Konkani stage, Frampton DC. So do come and watch. Love you.